बसले गौराईचे रूप हे सातेरी भगवती देवस्थानाचो अध्यक्ष प्रणेश दामोदर नायक उलयता. म्हाज्या वांगडा म्हाजे कमिटीचे मेंबर आसा हांगा. आयज आमी ज्यो मुर्तीस ज्यो आमची पंचायतन मुर्ती आसा ती आमी कुमटा गांवान हे कर्नाटकासून आयज आमी थंयसून घेवन येयल्ले आसा. आनी ज्यो मुर्ती आमच्यो एक गणपती आसा, एक शेषनाग आसा, एक लिंग आसा आनी मारुती. हे आमचे एक स्वप्न असले की आमचे देवस्थानान आमचे ज्यो भगवती देवस्थानां आहा ती आमी पंचायतान आमी खंय तरी तेजी स्थापना करचे म्हणून हे सगळ्यांचो गांवचो एक हे आसले, एक स्वप्न आसले की आयज खंय तरी म्हाका दिसता 19 आनी 20 तारखेक ते पूर्ण जातले. आनी 19 आनी 20 तारखेक तेजी आमी स्थापना करतले. तेन्ना हांव सगळ्या भाविकां कडेन मागता की तुमी हजर रावचे 19 आनी 20 तारखेक. तशेंच आमी म्हाका दिसता एक गेल्या वर्सा आमी नवरात्राचो उत्सव केल्लो आनी तेजे चांदीची मुर्ती म्हणनाका, प्रभावळ म्हणनाका, खुबशे आमकां ज्यो आसा हे 2-3 वर्सांक आमचे देवस्थानान आमी नवे घडोवन हाडलेले आसा. मुकूट तशेंच आमी मुकुटूय केल्लो आसा भांगराचो. आनी हे म्हाका दिसता सगळे श्रेय आमच्या हालदोनचे लोकांक वयता, कित्याक तेंच्यांनी आमकां खूब हातभार लावन ही ज्यो सगळे कार्य आसा ते तांकां लागून केल्ले आसा. तशेंच आमच्या देवीचो आशिर्वादान आमी हे सगळे ज्यो आसा ते आमी फुडें व्हरत रावतले. हांव अनेकदां मागता की तुमी 19 आनी 20 तारखेक ज्यो आमची स्थापना आसा त्या दिसा तुमी सगळ्यांनी हजर रावचे. देव बरें करूं. मोबायलान काडी अविनाश काड रे ज्ञानाचा पहिला मन पवना
ती खडे विठोबा धावत ये बा पुढे पुढे पाय लागती खडे विठोबा धावत ये बा पुढे पुढे